गांव आमचो ह्यो एकदम खेडो गांव ह्यो आमचो आनी पारंपारीक ही आमची नागदेवताची आमची पुजा नागोबाची पुजा आमची आसा ही पारंपारीक आसा. आमी पुजता आदी आमची शेती आमची आहा. आमचो ह्यो मित्र नागदेवता म्हणजे आमचो ह्यो खंय खंय मित्र आनी शेती प्रधान आमचो हांगा मुरगांव आमची आसा. शेती भरपूर प्रमाणात पिकताली. वयर आमचो परिसर आसलो दोंगर आसलो पण अशा पद्दतीन आमी अजून पर्यंत ते जाणटे कडी केलेले आहात त्याच पद्दतीन आमी नागोबा पुजता आमच्या मुरगांवान सगळे जाण आनी नागोबा आमचे खरोखर आमचो मित्र. आयच्या दिसा आमी ताका कोण ताका हें करिना म्हणजे मारहाण करिना. नमस्कार गोंयांत आमच्या येवकार लीडर तुम्ही निडर तुम्ही असा युवा तुमच्या समकार गाईड कर दाखे वाट एक वट सभेंत तुमका येवकार खरगेजी नमस्कार. खरगेजी येवकार गोंय प्रदेश काँग्रेस समिती घडोवन हाडटा एकवट सभा 17 तारखेर दनपरा 3 वरांचेर BLA आनी बूथ वर्कर्स कन्व्हेन्शन क्विंटा दे वालादेरीस वेर्णा गोंय. नमस्कार. The voice for Coin.